बोला पुंडलिक वरदे हरी विठ्ठल श्री ज्ञानदेव तुकाराम पंढरीनाथ भगवान की जय संत ज्ञानेश्वर महाराज की जय श्री ज्ञानदेव तुकाराम जगद्गुरु तुकाराम महाराज की जय मल्लिकार्जुन भगवान की जय भूमिपुरुष महाराज की जय कात्रा देवी माते की जय रामकृष्ण आईच आमची वारी पंढरपूर पहिला दीस आम्ही ही वारी 17 चलतले आणि 18 16 चलतले सर असं आम्ही पंढरपूर पावतले. सो आयज भक्तजण जे वारकरी सहभागी जाल्ले आसात ते आता खुशेन उमेदीन आम्ही पंढरपूरची वाट चलतले. हांव फक्त आमचो अध्यक्ष सुरज माऊली आणि आयज आपली 2 वर्सां. कितले वर्सां तुम्ही गेले? 5 वर्स. कितले जाण आसतले एक्सपेक्ट? आमचे 148 लोक आहात पंढरपूर वचपाचे. मुखाल्ली आमचे सुरज माऊली आणि श्री विठ्ठल रखुमाई माऊली वारकरी मंडळ काणकोण गोवा हांच्या आयज प्रस्थान सोहळ्याक आमच्या मदीं उपस्थित आसात आमच्या काणकोणचे आमदार तशेंच गोंय राज्याचे क्रीडा आणि संस्कृती खात्याचे मंत्री डॉक्टर रमेश तवडकर सर. हांव ह्या वेळार तुमचें स्वागत करता. त्याच बरोबर आमच्या मदीं आसात आमचे काणकोणचे आदले आमदार श्री विजय पै खोत सर. तुमचेंय ह्या वेळार स्वागत करता. त्याच बरोबर आमच्या मदीं आसात आमचे माजी नगराध्यक्ष सगळे नगरसेवक आमचे वेगवेगळ्या पंचायतीचे सरपंच पंच हांच्या सगळ्यांच्या हांव विठ्ठल रखुमाई माऊली वारकरी मंडळाच्या वतीन स्वागत करता. त्याचबरोबर आमच्या मदीं आसात आमचे झेडपी बाब पैंगीणच्या झेडपी बाब अजय लोलयेकर तुमच्या ह्या वेळार स्वागत. त्याचबरोबर आमच्या मदीं आमची वारकरी म्हणून जी आसा आमच्या ह्या बरोबर वारीक सहभागी जाल्ली आमचे खोल पंचायतीचे झेडपी सुमित्रा पागी तुमच्या ह्या वेळार हांव स्वागत करता. आनी आमचे जे प्रामुख्यान आमचे जे आमी ही जी वारी चलयतात त्या वारीचे आधारस्तंभ म्हणल्यारच आमचे विठ्ठलाचे भक्त सगळे आमचे समेस्त काणकोणकार ज्यांच्या बळाचेरच आमी ही वारी फुडें व्हरतात. अंदू आमी 5वी वारी वता पूण आमची जी आमी स्वताची वारी सुरू केली विठ्ठल रखुमाई माऊली वारकरी मंडळ म्हणून ही आमची 4थी वारी. आनी ह्या वारीक आमी म्हणटाले प्रत्येक वेळार वारीच्या वेळार की प्रत्येकान फुडें सरचें, प्रत्येकान ह्या वारीचो अनुभव घेवचो, घरांतल्यान प्रत्येक एक वारकरी तयार जावचो. आमी जे उलयताले म्हाका दिसता तें आज खंय तरी आमच्या सत्याक येता अशें आमकां दिसता. कारण सुरवात केल्ली 60 वारकरी 70 वारकरी 80 वारकरी गेल्या वर्साक आमी 100 वारकरी घेवन हांगच्यान पंढरपूर पर्यंत गेले. ओमनू 150 वारकरी आयज आमच्या हांगच्यान पंढरपूर काणकोण टू पंढरपूर पर्यंत ह्या वारीक सहभागी जातात. सांगपाक खूश भक्त आनी अभिमानाची गजाल आमचे खातीर आमचे सगळे काणकोणकारां खातीर. कारण देश म्हणटा की सबंद गोंय देशभर एक गोंयचें नांव फक्त एक टुरिजमा खातीर, तर टुरिजम न्हू आमची संस्कृती आमची परंपरा हाजोय आमी अनुभव सबंद देशभर दाखोवपाचो एक प्रयत्न हातूंतल्यान करतात. आमची ही परंपरा अशीच आमच्या. आनी म्हाका सांगपाक खूब खोशी भोगता खुबशे यंग यूथ आमच्या ह्या वारीक म्हाका दिसता सादारण 40 ते 50 यूथ आमच्या ह्या वारी भितर सहभागी जाल्ले आसात. हांव अशीच ही वारी फुडें अखंड चालू रावतली अशें हांव आस बाळगिता. आनी तुमच्या काणकोणकारांचें आमच्या सगळ्यांचें आर्थीक सहाय, कारण हांगसान थंय वचप म्हणल्यार खूब मोठें काम, खूब पयशांची उलाढाल जाता. सो हें सगळें तुमच्या बळाचेरच आमी करतात. आनी आमची जी ही वारी सुरवात करपी ते म्हणजे आमचे बाब नंदीप भगत जांच्या तकल्यांतल्यान हो विचार फुडें आयलो. आमी एक वारीचो अनुभव घेतलो आनी ताणें म्हटलें सूरज आमचे दिलखुश माऊली आसात, हांव आसा, मागीर आमचे बाबल माऊली आसात, नितेश आसा, मागीर आमचो रमेश आसा, ह्या सगळ्यांक आमी ताणें एक उलो मारलो आनी आमकां सांगलें आमी सुरवात कित्याक करची न्हू वारी. आमी म्हणलें पळय वारी कितल्या लोकांक घेवन वचप आमकां शक्य आसा, करया तुमी बाल. आमी म्हणटा काय यस वी वील डू इट. आनी त्या भरवशाचेर नंदीपान आमच्या सगळ्यांच्या सहकार्याचेर एक पावल फुडें मारलें. आनी आयज आमी म्हाका दिसता एक यशस्वी रित्या ही वारी हांगच्यान पंढरपूर पर्यंत व्हरपाक आमकां यश आयलें. त्याच बरोबर आनीक एक खुशेची गजाल गोंय सरकार म्हणून माननीय मुख्यमंत्री म्हणून डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच कला आनी संस्कृतीक मंत्री आनी तांच्या खात्याचे संचालक आनी टोटल डिपार्टमेंटाचे सगळे ज्या लोकांनी एक नवीन स्कीम वारकऱ्यां खातीर फायनान्शियल एसिस्टंट म्हणून तयार केली. आनी ह्या स्किमीचो खूब लाभ ह्या वारकऱ्यांक तर आमकांच न्ही तर सबंद गोंयच्यान सांगपाक अभिमानाची गजाल 36
वारकरी ग्रूप रजिस्टर्ड जाला आख्या टोटल गोंयचे जे आर्ट एंड कल्चरा कडेन ताच्या भायर ल्हान ल्हान म्हणजे 40च्या सकल आसले आनी एक 5-6 ग्रूप आसात. सो इतलो मोठो प्रतिसाद एक म्हाका दिसता सारकें भक्तिमय एक अशें बरें वातावरण म्हाका दिसता ह्या गोंयांतल्यान ह्या एक 2-4 दिसां मदीं निर्माण जालां आनी हांगच्यान सादारणशे 8 ते 10,000 वारकरी गोंयच्यान पंढरपूर पर्यंत वतात. सो त्या वारकऱ्यां खातीर तुमच्या सगळ्यांचो आशिर्वाद असोच आसचो. आनी आमच्या मदीं उपस्थित आसात आमचे बाब सिद्धेश भगत काणकोणचे आमचे सिद्धेश भगत जे आमच्या नावेली मतदारसंघा भितर सामाजीक आनी राजकीय कार्यांत त्यांचो वावर आसा. त्याच बरोबर आमचे मदीं आसा जनार्दन भंडारी. तुमचे ह्या वेळार स्वागत करता. आमचे डॉक्टर प्रवीण गांवकर जे एक नामणेचे आमचे गायक आसात ते एक कलाकार आसात तांचें हांव ह्या वेळार स्वागत करता. आनी ही वारीच्या सुरवातेक तुमच्या सगळ्यांचो आशिर्वाद आमचे सदांच आसतलो आनी अशें हांव आज बाळगितां. आनी विठ्ठल रखुमाई वारकरी मंडळाची ही 4थी. त्याच्या पयलीं आमी एक ज्ञानेश्वर वारकरी मंडळाच्या वारेक आमी गेल्ले सगळे आनी आज आमचे 148 वारकरी आसा. आनी आमची हे वारकरी आज ज्या भरवसाचेर वता न्ही ते बारीक जनसामान्यान आमकां जें दान करता अन्नदान आसो किंवा फायनान्शियल दान आसो त्यांच्या भरवसाचेर आमी ही वारी अजून म्हळ्यार चलयता. आनी हांव सगळ्यांतल्यान पयलीं तांकां देव बरें करूं म्हणटा ज्या लोकांनी आमकां दान करून ही वारी चलोवपाक आमकां आर्थीक मदत केली किंवा बाकीच्या ज्यो फॅसिलिटी जाय त्यो फॅसिलिटी प्रोवायड केल्यो. दुसरी गोश्ट आज काणकोणसान जी वारी स्टार्ट केला त्या वारेक आमचे काणकोणचे जे नागरीक जे काणकोणचे भायर वचोन जेणे आपल्याचें नांव कमवलां ते सुद्दां आज काणकोणचे वारेक येवचें पडलें. कित्याक आमचे जे वारेचे जे हें आयकोन आमचो सिद्धेश भगत जावं डॉक्टर प्रवीण गांवकर हेजे सारके लोक मागीर आमचो मिलिंद साळुंके हो सरपंच आमचो आके बासा हेजो हो आमचो कारवारचो एक्चुली गोंया येवन सरपंच जालो ती एक मोठी अभिमानाची गोश्ट. आनी सगळे जे तुमी जे माजी हे आसो कावन्सिलर आसो ZP आसो आतांचे दोनी ZP आसो आमचे काँग्रेस पार्टीचे जनभाई आसो आपणी एक चूक केली ह्या फाटी हेजे फुडें चूक जावपा ना वारी आयली ना ती. मात तुमी आमकां दिसता तुमी आमचे बरोबर 1-2 दीस वारे चलचें जेणे करून बाकीच्या लोकांक जें प्रोत्साहन मेळटलें. आनी आमचें सदांच एक हें आसतालो आमकां प्रत्येक घरांतल्यान एक वारकरी तयार करपाक जाय आसलो जेणे करून आमची जी संस्कृती आसा ती आमी खंय तरी मुखार व्हरपाक आमकां आमचो प्रयत्न आसतलो. सो आज अशें दिसता जे मोठे लिडर आयल्या त्या प्रमाणे अशें दिसता की हेजे फुडेंय सगळे प्रत्येक पार्टीचें खंयचें हें धरनासतना जात पात धर्म धरनासतना आमी जी आमची संस्कृती आसा तशीच फुडें व्हरची आनी दुसऱ्याच्याय धर्माक दुसऱ्याच्या धर्माचें जें कितें हें आसा तें एका अपोज करनासतना आमी गोंयांत गुण्या गोविंदान रावचें हें अशें विठ्ठला कडेन मागता हांव. आनी तुमकां सगळ्यांक जे हांगा आयला जे येवपा पावलना आनी ज्या लोकांनी आमकां जें कितें सहकार्य केलां तांकां देव विठ्ठल तुमकां सदांच आशिर्वाद तुमकां आर्थीक उदरगत किंवा हेल्थ वायज सगळें तुमकां भरभराट तुमची दिवं. आनी हेजे फुडें जे कोण आहात तांकां सगळ्यांक तेंचे जे मनांतली ज्यो कितें इच्छा आसा त्यो सगळ्यो पूर्ण करूं हें इतलें मागता. पाठरांतल्यान आयज वारी ही 5वी वारी भायर सरता. ह्या हेतूंतल्यान आमी आमचो धर्म आमचो संस्कृती कशें राखप आनी ह्या हेजे खातीर आमकां पूर्ण गांव काणकोण ह्या वारकरीक आमच्या गांवच्या जावं काणकोणच्या वारकरी आशिर्वाद दिवपा खातीर मोठ्या प्रमाणात हांगा जमता आनी तांकां आशिर्वाद दिता आनी ते सगळ्या कडेन मागता तुमी सुखरूपीन वचून पांयवारी करून तुमी येवचें. हांव सगळे वारकरी कडेन मागता तुमी एक बरें एक वर्सान वर्स कशें एक बरे तरेन वचून तुमी येता ह्या वेळार एकमेकां सांबाळून खंय वायट कितें एकमेकां कितें तरी आसलें जाल्यार तें तुमी तुमचे भितर सांबाळून घेवन बरें करून वचून येवचें. आनी ही वारी ज्या पद्दतीन चालू आसा तेजो आमच्या पावळच्या जावं पूर्ण आमच्या समाजाच्या ह्या हेतूंतल्यान जर सांगपा वचत जाल्यार खूब फायदो जालो आसा. जावं आमची संस्कृती आमचो धर्म आयज ह्या बाबोल सारक्या आनी ह्या सगळ्या वारीच्या वारकऱ्यांनी आमच्या गांवा भितर एक वेगळें वातावरण तयार जाल्लें आसा. आयज तेजोच स्वरूप
म्हणून इतली मोठी प्रमाणात गांवचे लोक तशेंच आख्खे काणकोणचे लोक ह्या जाग्यार दिसता. म्हणून हांव सगळे वारकरी कडेन मागता तुमी बरें देव मल्लिकार्जुना कडेन आनी बोगबिशा कडेन मागता तुमकां बरें आरोग्य दिवचें आनी बरें करून तुमकां उरून बरें करून हाडचो. नमस्कार करता. तशेंच बोगबिशाक आजच्या वारीक आमचे मध्ये आसात काणकोणचे आमदार आनी तशेंच गोंय राज्याचे आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर तशेंच माजी आमदार विजय बेकोत आनी सगळ्यांची नांवां घेवंक वचना कित्याक नांव घेतल्यार चड टायम जातलो. हय 2 मिनटां भितर मोकळे करता. जी आज पावळेच्यान म्हळ्यार काणकोणच्यान जी वारी पंढरपुरा वयता ही म्हाका दिसता 5वी पावटी ही. एक टायमार अशें आसलेलें कन्नाडेन जर डोनेशन घेवन वयचें पडटालें तेन्ना म्हाका दिसता लोकसंख्या इतली नासलेली. आज तुमची इतली हें जाला की मॅसेज भायर गेला ही पावळेच्यान काणकोणच्या वारी वयता म्हणून आज म्हाका दिसता लोकसंख्या भरपूर जाला. कित्याक ह्या वर्सा तरी म्हाका चड जाल्लें दिसता. आमचे सगळे श्रेय दिवपा जाल्यार आमगे सुरज बाब आहा, नंदीप आसा, बाबूल आसा, हेमकां दिवपा जाय. हेमी फुडाकार गेलो म्हणून ही काणकोणच्या वारी पंढरपुरा गेली. आमकां दिसतालें हिंगा पंढरपूर कोण वयता काय अशें दिसतालें पूण देवानय तुमकां हांगा ताकद दिली हिंगा पंढरपूर वचपाक. तेन्ना हेजे फुडें ही हेज्यांनी मोठी वारी जावची अशी म्हाका दिसता. आनी जशें आमदाराक हांव म्हणटा आनी गोंय राज्याचो मुखेलमंत्री आनी तशेंच आर्ट एंड कल्चराचो मिनिस्टर डॉक्टर रमेश तवडकर हेमी आज म्हाका दिसता आर्थीक मदत जाय. ह्या हेका आर्थीक मदत जाय. दिसा वयता खर्च भरपूर येता. कोण पसून हांव 2 दीस गेल्लो मागीर परतो रिटर्न येयलो. मदत जाय म्हणून म्हाका दिसता आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर आनी सीएमान मेळून प्रत्येक म्हाका 36 वाऱ्यां दिसता म्हाका आपल्या सरकारान जाता तशें मानधन दिलां. हय आनी हे हेज्यांनी फुडें म्हाका वाडपा जाय दिसता की लोकसंख्या वाडटली आनी मुखार वाडपा जाय. आनी तशेंच आतां सांगला तुमकां वाजोवपाक कितें जाय जाल्यार पसून तुमी सांगचें म्हणून हें फुडल्या वर्सा म्हाका दिसता आमदारान फुडल्या वर्सा तेजो करून इलेक्शन येता त्याची पयलीं पास करून घेवचें. हय आनी चड उलोवपाक वचना आनी तुमी बरें सुखरूप परती काणकोणा कसलेंच कांय त्रास जायना आसतना तुमी काणकोणा येवचें इतलें सांगून मागीर 2 शेत तुम्ही कितलीच वयतले वारीक कितलीच वयतले वारीक? हांव वारी म्हाका 2-3 दीस म्हाका वचपाक जाय कित्याक तुमी उरतो बरोबर. रामकृष्ण वारी आयोजित केल्या आयच्या वारी आमचे राज्याचे भलायकी मंत्री माजी आमदार जे पैको सगळे एमपी गोंयचे सरपंच आनी सगळे वारकरी मंडळी हांव म्हाजे वतीन आनी म्हाज्या परिवाराच्या वतीन सगळे वारकरी जे हांगच्यान आज भायर सरता तांकां देवा कडेन मल्लिकार्जुन मागता की तांकां वता आसतना वाटेर कांयच त्रास जायनासतना वेवस्थीतपणे ते वचून परत येवचे. आनी सगळे हांव कौतुक करता ह्या वारकरी मंडळाचें कारण आज सुरजान आनी नंदीपान म्हणल्या प्रमाणे आमकां खंय तरी आमचें यंग जनरेशन जें आसा यूथ जें आसा ह्या वारकरीन जॉयन जावपाक जाय आनी तें करून घेतलेलें आसा. तातूंत आमचे 150 लोकांचे आनी खूब जाण वारकरी जॉयन जावपाक आसले येवपाक सोदताले पूण खंय तरी कंट्रोल जायना. खंय तरी वाटेर तेची वेवस्था जावपाक मातशे प्रॉब्लेम जाता म्हणले खातीर तेंच्यानी तें लिमीट दवरलेलें आसा. पूण बरी गजाल हेंच्यान केल्ली आसा. देवा कडेन हांव मागता की तांकां असोच आशिर्वाद दिवन अशीच ताकद दिवन फुडें अशी वारकरी अशीच बरे मोठ्यान भव्य आनी दिव्य जावचें आनी प्रत्येक घराघरांतल्यानी जसो आमचो भुरगो आसा तसो भुरगे तयार जावन वारकरी वचचे सगळ्यांक शुभेच्छा. तशीच 17 दीस तुमचो प्रवास जो आसा सुखमय जावं आनंदमय जावं अशें देवा कडेन मागता. दर वर्सा प्रमाणे कितलेशे लोकां मेळटा तुमी कितलेशे समाजाचे लोकां मेळटा एक बरोबर रांदता जेवता चलता भक्ती भजन करता. असोच ह्या वर्सा बी तुमचो जो प्रवास जो आसा 17 दिसांचो बरे भशेन जावं आनंदमय जावं सुखमय जावं देवा कडेन प्रार्थना करता आनी देव बरें करूं. बाबळीचे काठी पंढरीच्या वाटे म्हणे बाबळीचे काठी मला मात्र पदोपदे मोगराचं भेटे असं एक भक्तिगीत काणकोणचेच बासा पवार यांनी लिहिलं होतं आणि मी ते गायलं होतं. आज आजी आमदार आणि कला व सांस्कृतिक मंत्री डॉक्टर रमेश तवडकर आणि माजी आमदार श्री विजय पैखोत यांच्यामध्ये मी उभा आहे. या वारीला खूप खूप शुभेच्छा. नंदीप आणि आमचे सूरज यांनी ही एक लीड घेतलेली आहे. या सगळ्यांना आणि सर्व वारकरी बंधूंना खूप खूप शुभेच्छा. तुमची ही जी वारी आहे ती सुलभ सुखद आणि समृद्ध हो हीच पांडुरंगापाशी प्रार्थना. हे श्रीकृष्ण हरी विठ्ठल रखमाई माऊली वारकरी मंडळ यांच्या या वारी प्रस्थान सोहळ्यात आमचे मध्ये हाजीर असले जे वारीचे वारकरी
भक्तगण आणि भाविक हांकां मनाकाच्यातल्यान म्हजो नमस्कार. दर वर्षी प्रमाणे ह्या वर्षी तेमी आषाढीची एकादशी हे निमित्त साधून काणकोण ते पंढरपूर ही पायी वारी आज काणकोणच्यान प्रस्थान करता. ह्या वारीक आमची सगळ्या काणकोणकारच्या वतीन तांकां शुभेच्छा दिता. ही वारी 18 दिसांची आसतली. ह्या वारीक तांकां असंख्य एका आव्हानाक तोंड दिवन तांकां वचचें पडटा. हांगा ते आमचे वारकरी आसा ते पावसाची पर्वा न करता, वाऱ्याची पर्वा न करनासता, कसल्याच म्हणजे गरमेची वताची पर्वा नासता ते वयतात. तांकां लागून हांव तांकां देवाडे मागता जी आमची हांगा वारी वयता पंढरपूर तांकां सुखरूपपणे बरे भशेन तांकां थंय पावोवचो आनी परत हाडचो. जेन्ना आज पर्यंत तेमी नंदीपान सांगलें, सुरजान म्हणजे तांकां जी जेन्ना वारी सुरवात केली मातशे खूब त्रास जाल्ले, पण आतां आमच्या काणकोणचे असंख्य बांधवांनी तांकां आदार करत ही आतां वारीची ताकद वाडयल्ली आसा. हेजे मुखार आमच्या सगळे असंख्य आमच्या भावांनी सगळ्यांनी ही वारी मुखार हेजे मोठे संख्येन वचपा खातीर तांकां आदार करचो. देव बरें करूं. आज पाळवळच्यान जी वारी फाटल्या 5 वर्सां सुरू जाल्ली आसा आनी आज ती प्रारंभ करता ह्या वर्साची. ताका शुभेच्छा दिवपा खातीर आमी सगळे मोठ्या संख्येन काणकोणकार आजूबाजूचे आमचे नागरीक आसा, भाव जमले आसात. विशेष करून आजच्या समारंभाक आदले आमदार विजय पैकोत आसात, तशेंच नगरपालिकेचे सगळे नगरसेवक, बाकीचे आजी माजी सगळे ते प्रमुख कार्यकर्ते, भावनो भयणां आज मोठ्या संख्येन जवळ 148 वारकरी काणकोणांतल्यान भायर सरता. आणि तांकां आमी सगळे जाण जे आसा की ते 17 दीसची वारी करतले. वारीक वता आसतना तांकां तांचे बरें मागपाक म्हणजे आनी तांच्या माध्यमांतल्यान आमचे बरें मागपा खातीर आसा आज आमी सगळे मोठ्या संख्येन जमले आसा. म्हाका दिसता खरें म्हळ्यार ह्या वारीचे 5 वर्सां पयलीं सुरू करता आसतनाच हांगा नंदीप आसूं दी, बाबल आसूं दी, म्हागे हांगा सुरजबाई आसूं दी, बाकी सगळे जे आसा आनी एक धाडस केलें. आनी धाडस केल्या खातीरच म्हाका दिसता एक समाजा मध्ये ह्या निमित्तान एक सद्भाव जो आसा न्ही तो निर्माण जावचो. आनी जेणे करून जे आसा न्ही की बऱ्या विचारांचे म्हणजे ह्या सांप्रदायिक लोक मोठे संख्येन वाडचे ही तांची अपेक्षा आसली. आनी ती हळूहळू ती आज पुराय जाता अशें दिसता की आज हळूहळू म्हाका दिसता ताचो आकार जो आसा 148 पर्यंत गेल्ले आसा. आनी ह्या सगळ्या गोश्टी भितर फाटल्या वर्सा म्हणटालो की ह्या वारीक खंय तरी एक सपोर्ट सरकारान करपाची गरज आसा अशी हांवें भावनाय त्या वेळाचेर व्यक्त केल्ली. आनी सुदैवान म्हणटालो तशें ह्या वर्साकच तें खातेंच म्हजे कडेन आयलें आनी ती वारीक जी आर्थीक सहाय्य करपाची योजना आसा न्ही ती करपाचें भाग्य म्हाका मेळ्ळें. आनी त्यामुळे काल 7 तारखेक आमी म्हणजे पूर्णपणे गोंयभरांतल्या सगळ्या वारकरी भावांक जे आसा न्ही ते प्रमुख आसले तांकां मंडळांक आसा तांकां आफोवन हाडले. आनी एक प्रकारचें म्हाका दिसता गोंयांतल्यान त्या दिसाक एक वारकरी संप्रदायाचें मोठें अशा प्रकारचें एक संमेलन जालें अशें आनी तातूंतल्यान एक गोंयभर जें वातावरण जें आसा न्ही तयार जावपाक शकलें. आनी त्यामुळे ह्या सगळ्या गजालीची करता आसतना आमी विचार केलो की आज जी एक 40 पर्यंत सायज आसा ताका 1000 1 लाख पर्यंत आनी मॅक्झिमम जे आसा न्ही 5 लाख रुपया पर्यंत जे आसा दिवपाची तरतूद आमी केली. आनी मोठी सायज जी आसा ताका 5 लाख रुपयाची ग्रांट आसा आमी फाटल्या पळय दिल्या. ताजे बरोबर जे आसा आयडेंटिटी कार्ड जे आसतलें म्हणजे ते एक सगळ्यांक आमकां एक मार्क्स जावं ती म्हणटा ते आसले, टोपी आसतले, बोटू आसतलो आनी त्याच बरोबर जे आसा न्ही मेडिकल किट ते हांगा आमी हांगा प्रोविजन केलें. आनी हें करता आसतना म्हाका दिसता आमच्या फाटल्या विधानसभेक जे आसा सगळ्या आमदारांनी जे आसा न्ही होच विशय लावन धरलो. आनी तो विशय लावन धरतकच की हांव आसतलो मुख्यमंत्री आसतना तो विशय आमी लावन धरून ती प्रत्यक्ष आसा न्ही स्कीम करपाचें योजना आमी आखली आनी ती प्रत्यक्षाक केली आनी पयर 7 तारखेक आमी सगळ्यांक डिस्कस केली. त्यामुळे एक लक्षांत आयलें की त्या दिसाक सुद्दां एक पूर्णपणे जे आसा न्ही पंढरपूरचें वातावरण जें आसा न्ही वारीचें वातावरण जें आसा न्ही पयर कलाकृती तयार जालें गेलें आनी तातूंतल्यान म्हाका दिसता की म्हाका दिसता 2009 पयली वारी सुरू जाली म्हणजे नॉर्थांतल्यान सुरू जाली आनी आज जवळ 36 वारे जेन्ना वता आनी ह्याच वर्सांतल्यान म्हाका दिसता अनेक वाऱ्यांचो शुभारंभ जाल्लो आसा. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता फुडल्या काळा भितर ती 50 जातल्यो 100 जातल्यो आनी त्या वेळाचेर तांकां 50 वारीक किंवा 100 वारीक जे आसा न्ही सपोर्ट करपाची तयारी जी आसा न्ही सरकारान आमी दवरली आसा. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता की ह्या सगळ्या गजालींतल्यान एक आमी चलत वतले 17 दीस वतले त्यामुळे जो वारीक वतलो एक प्रकारे ताका
फिटनेस सर्टिफिकेट ताका 100% मेळटली. म्हणजे आपण फुडल्या वर्सभरा खातीर किंवा फुडल्या आपल्या आयुश्या खातीर जे आसा न्ही आपण तंदुरुस्त आसा ही सर्टिफिकेट आसा न्ही तातूंतल्यान मेळटा. एक जाली. दुसरी अडचण म्हाका दिसता न्ही जे ध्यान करत वतले आनी तातूंतल्यान जे आसा न्ही की एक सद्भाव जो आसा न्ही ताजे मनाक जो आसा न्ही एक व्हायब्रेशन जे आसा न्ही ताजे मनाक सतत ते निर्माण जातलें. आनी तातूंतल्यान म्हाका दिसता की त्या वर्सा फुडल्या वर्सा पळय वारी येवची पयले खंयच्याच प्रकारचे वायट काम आसा खंयच्याच प्रकारे अविचार जे आसा न्ही त्या भावा कडच्यान येवंक शकना. आनी त्यामुळेच म्हाका दिसता की अशा प्रकारचे एक आध्यात्मीक भाव आशिल्ले अशा प्रकारच्या की लोकांचो भाव जो आसा न्ही वाडपाक जाय. आनी विशेश करून जे आसा न्ही त्या वारीचें कौतुक करपाक जाय की ज्या खातीर तरुण मंडळी हातूंत सहभागी जाले आसा. तरुण जे आसा न्ही कारण त्या तरुणा पर्यंत पावपाक जाय किंवा ते पयलीं म्हणटाले जाणट्याची वारी आसा. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता एक आमकां लक्षांत घातलें आसा की विठ्ठल रखुमाई म्हणल्यारच एक गरिबांचो देव एक सर्वसामान्य मनशाचो देव. आनी त्यामुळे ह्या वारीच्या निमित्तान आसा तो म्हणजे विठ्ठल आनी त्या भक्त हाचे मरे कनेक्ट जे आसा न्ही जोडपाचो तो प्रयत्न सातत्यान करता. त्यामुळे परत एकदां हांव म्हजे वतीन जे आसा की तुमकां सगळ्या शुभेच्छा दिता आनी तुमी मात करपाचें बळ दिवं दी. आनी थंय पावतकच जे आसा न्ही काणकोणकारां खातीर गोंयच्या खातीर एक एक भाव आनी हाजे खातीर जे बरेपण जे आसा न्ही आमी सगळ्यांक मागतले अशें हांव वता. त्यामुळे परत एकदा सगळ्यांक शुभेच्छा दिवन म्हजे 2 शब्द सोंपयता. तर तुम्ही जॉईन जातले वारीक? वारीक जॉईन जातले म्हणजे फाटल्या वर्साक वारीक आमी म्हणजे खूब चल्ले ना पूण आमी वारीक लोकां बरोबर मेळून ती चर्चा करून मागीर आमी फुडें गेल्ले. आनी अशाच प्रकारे आमी सादारणचे मध्यंतरीक आमी एक 30-40 जाण आमी आमच्या ग्रुपांक जे आसा न्ही त्या वारीक जॉईन जावपाक खातीर दरम्यान 17-18 किंवा 20 त्या दरम्यान जे आसा 25 त्या दरम्यान मदली काळ जे आसा 2-3 दीस आमी आसतले. आणि त्यामुळे हांव सगळ्या कडेन मागता वारीक जरी तुम्ही आज वारीक गेले ना जाल्यार तुमकां मदली काळांत जे आसा ज्या ज्या वेळाचेर तुमकां संदी मेळटा त्या वेळाचेर तुमी जॉईन जावचें आनी तो वारीचो अनुभव घेवचो. उलयना फक्त 2च उतरां उलयता की जे वारकरी हांगच्यान सगळे भायर सरल्यात आमचे वर्सान वर्स हें 4थें वर्स आमचें तांकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता मना पासून. आनी दोनी जे पळय विठ्ठल आमचो भगवान श्री कृष्ण म्हणजे जाचे भेटे आयिल्लो पुंडलीक आनी भगवान श्री कृष्ण हांच्या दोगांयल्या मदलें जें साम्य आसा हें साम्य कितें सांगता की दोगांयकय खूब पासियन्स आहा आनी म्हणून पेशन्स जें आहा तें अत्यंत म्हत्वाचें. पासियन्स काडप म्हणटा तें सगळ्यांच्यानी म्हत्वाचें. आनी तुमी जे भायर सरता हांगच्यान हे सगळे पासियन्सान हांगच्यान वचून रातीन परतो हरिपाठ करतात. परत म्हणजे हांगच्यान चलून वचून हें जातकीर रातचो हरिपाठ करून मागीर जेवण आनी ताजे नंतर परती सकाळ फुडें 17 दिसांचो कालावधी तुमचो कंप्लीट करता 18 दिसांचो. तुमकां सगळ्यांक मना पासून धन्यवाद करता. आनी एक म्हत्वाची गजाल ह्या हें जें मंडळ हांगच्यान वता हांव कोणाचें नांव घेना सगळे अध्यक्ष ते सगळे मंडळीचे वारकरी सगळ्यांक एकच हांव मना पासून तुमकां मानता इतल्या लागून की ही वारी जावन येतकीर ताजे नंतर ह्या काणकोण मतदारसंघात कमीत कमी 20, 25, 30, 40 म्हळ्यार जितले कडेन आपयतात गोंयभर तितल्याय जाग्याचेर वचून ही मंडळी कसलीच अपेक्षा मनात धरनासतना हरिपाठ करता. हांवें ह्या वर्सा एक हरिपाठ तांचे कडच्यान मागून देवळां करून घेतलो. बरो अत्यंत सुंदर आनी लोकांचो प्रतिसाद. ह्या हरिपाठांतल्यान लोकांक देवा बद्दलची भावना समाजा बद्दलची भावना धर्मा बद्दलचो आदर जो आसा हो सगळो वाडटा आनी हो वाडत रावचो. आनी हातूंत भितर भुरगीं वतातच पूण जाणटे 60 क्रॉस केल्ले जे लोक हांगच्यान वतात तांकांय बी भरपूर शक्ती विठ्ठलान दिवची अशें हांव ह्या दिसाक देवा कडेन मागता. आनी सगळ्यांक मना पासून देव बरो करूं म्हणटा. बोला पुंडलीक आवडते. वारी चालू करची आनी आयज तो भाग्य म्हाका मेळ्ळें ह्या कमिटी खातीर. कित्याक काय म्हणल्यार हांवें स्वता सांगून घेतलें हांव 3 दीस गोंयची बॉर्डर म्हणल्यार चलतलो. कित्याक काय म्हणल्यार एक युवांक वारीचे बद्दल कळपाक जाय. आयज आमची परंपरा आमी सगळी फाटल्यान दवरला आनी राजकारण मुखार काडलां. सो म्हाका दिसता आयज परंपरा मुखार काडपा आनी राजकारण फाटीं दवरपाची गरज आसा. आयज बरें जशें सांगलें मंत्र्यान की आमी हें दितले कितें सपोर्ट दितले वारेक तो ह्या वारेच्यान येता त्या वारे म्हणल्यार पयलीं पावपाची गरज आसा आनी वारी स्टार्ट जावपा पयलीं हातीन पडपाची गरज आसा. कित्याक काय म्हणल्यार वारेक खर्च जाता. वारेक 5 लाखान किंवा 2 लाखान जायना. वारी करपा जाल्यार ना म्हणल्यार 10 लाख हातीन आसपा जाय. आनी मेन म्हणटा ते वारेचें समज दूख कळपा जाय जाल्यार म्हाजे कडल्यान एक मागणी आसा. सगळ्या आमदारांनी जे हिंदू आमदार आसा तेमी एक दीस चलपाची गरज आसा. जेन्ना ते वारेक चलतले तेंचे पाप पुण्य कितें आसा तेयी धुवन वतले आनी तेजे बरोबर गोंय कशें सांबाळपाचें गोंया लोकां बरोबर कशें चलप
हें तांकां वारकाऱ्यां बरोबर चलतना तांकांय कळटलें गोंयकारां बरोबर कशें चलप हें तांकां कळटलें. आयज कशें आसा वारी गेली रामकृष्ण हरी हें बरें आसा. हो चान्स सगळ्यांक आपल्या पाप आसा तें पुण्य करपाक आनी पुण्य करतना आमी सगळ्यांनी पुण्याक सहभागी जावपाची गरज आसा. आयज तशें आमचे कलावंत आसा तांकांय सपोर्ट मेळना तोय सपोर्ट दिवपाची गरज आसा. चड वेळ घेना मल्लिकार्जुनाक नमन करून मागता की सगळे आमचे भावीक आसा जे वारकरी समाज आसा जे वारकरी आसा तांकां आयजच न्ही वारेकच न्ही येता ते टायमाकूय तांकां प्रोटेक्शन दिवन तांकां सांबाळून आनी गोंय सांबाळपा खातीर पयलो एक स्टेप घेवपाची गरज आसा. मागता जनाबाई कडेनय बी की युवांक मुखार काडून आयज खंय तरी हे वारकरीचे बद्दल लोकांक आमच्या तरणाट्यांक सांगपाची गरज आसा. थँक्यू. पंढरीनाथ भगवान की जय. संत ज्ञानेश्वर महाराज की जय. श्री ज्ञानदेव तुकाराम जगद्गुरु तुकाराम महाराज की जय. मल्लिकार्जुन भगवान की जय. भूमि पुरुष महाराज की जय. कात्रा देवी माते की जय. हर हर जय भवानी जय शिवाजी हिंदुत्वाचा उत्सव मंडळ चावडी काणकोण हांचे कडच्यान आमकां आर्थीक सहाय दिवपा खातीर तांचे अध्यक्ष आनी तांची टीम आयिल्ली आसा. हांव खरेंच कौतुक करता. गेल्या वर्साक म्हणलेलें हांवें की खरेंच जर एग्जाम्पल जर कोणाचें घेवचें आसलें जाल्यार सार्वजनीक गणेश उत्सव मंडळ चावडी काणकोण गोवा हांचे घेवचें आमी. तांचे सगळे मेंबरांचे म्हणजे तोखणाय करता तितली कमी तांची. कारण तांचे कडेन जें कॉन्ट्रिब्युशन येता लॉटरीच्या मार्फत म्हणा खंयच्याय हातूंतल्यान ताजो तो पुरेपूर बऱ्या कार्या खातीर ते उपयोग करतात. अशें एग्जाम्पल म्हाका दिसता सगळ्यांनी जे आमचे सगळी जे गणपतीचे आमचे हें आसा ट्रस्ट आसात मंडळां आसात हेंच्यांनी एग्जाम्पल घेवपाची गरज आसा. खूब मोठें डेकोरेशन तांचे कडच्यान केन्ना आमी अपेक्षीत धरनायो आनी करिना ते अत्यंत साद्या पद्दतीन तांचो गणपतीचो उत्सव करतात. पूण फुडल्या वर्सभर जो तो उत्सव करतात प्रत्येक म्हणजे तूं सामाजीक क्षेत्रां म्हणा क्रिडा क्षेत्रां म्हणा मागीर एज्युकेशन फिल्डाक म्हणा आमचे सारके अशे आमच्यो परंपरा फुडें व्हरपी ह्या प्रत्येक लोकां खातीर तेंच्यांनी एक एग्जाम्पल सेट केलें आसा. ताका लागून हांव मागता सगळे वारकऱ्यांच्या लागीं आनी आमच्या सगळ्या उपस्थितां लागीं की आमी एकदां ताळी मारून तांचे मना पासून अभिनंदन करया. विठ्ठल रखुमाईची कृपा या गणेशोत्सव मंडळाचे सगळे भक्तांचेर त्याच्या सदस्यांचेर सदांच
हां सर